हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर आतां गोंयकाराचेर हे अत्याचार केन्ना बंद जातले। आयज गोंयान सगळे कडेन जमिनींचो अंधाधुंद कारबार चालू आसा। मॅसिव कन्वर्जनां चालू आसा, दोंगरांचेर कन्स्ट्रक्शनां चालू आसा, गव्हर्मेंट परमिशनां दीत आसा, TCP डिपार्टमेंट दोळे धांपून परमिशनां दीत आसा। आयज वयता थंय लोक आवाज उठयत आसा। आयज एक गोंयचो मोरजेचो गोंयकार उमाकांत खोत हो हिल कटिंगांक आयज बळी पडलो। हिल कटिंग करता म्हणून विचारपाक गेल्लो जाल्यार परत घरा आनी पावोंक ना। आयज हे जे प्रकार आसात, मायग्रंट जे येतात आनी आमचे दोंगर कापतात, हे कंटिन्युअसली घडत आसा। आमदार वगी आसा, पंच सरपंच हे सगळे दोळे धांपून वगी आसा, कोणूच आवाज उठोवपाक सोदिना आनी जो आवाज उठयता तेका मार पडटा। रामा काणकोणकर आसल्या मनशाक मार पडटा जे आवाज उठयता। सो आतां हें केन्ना बंद जातलें ही जाप आमकां गोंयच्या CMान दिवपाक जाय। हे आयज क्रायम जो वाडलेलो आसा गोंयान, ही जाप आमकां गोंयच्या CMान दिवपाक जाय। आयज मोरजे चोपडे ह्या जाग्यांनी आमी पळयता जे दोंगर आहा ते भायल्या लोकांनी घेतलेले आसा आनी ते दोंगरा वयलीं झाडां बिडां कापून सगळे बोडके केल्लेले आसा हेंच्यांनी। हें अशेंच चलतलें आनी हे सरकार हेंकां अशेंच शय दितले। हे सरकार फक्त बिल्डर लॉबी, कसिनो लॉबी, होटल लॉबी हेंकाच सपोर्ट करतले, कोल लॉबी हेंकाच सपोर्ट करतले, गोंयकारांक सपोर्ट करचे ना। आयज जर फ्लायींग स्क्वॉड जेका तेणी कंप्लेंट केल्लेली ते जर टायमार येयल्ले न्हू जाल्यार आयज तेजो जीव आसतलो आहलो। आयज पुलीस टायमार येना, फ्लायींग स्क्वॉड टायमार येना, एम्बुलन्स टायमार येना, कांयच टायमार येना। कितें सो आयज चल्लां कितें, कोण विचारपी ना। आनी टायमार जर पुलीस येयले जाल्यार एडबगा भशेन मारतात मागीर लोकांक। रस्त्याचेर कराटे खेळटात, लोकांपान कराटे खेळटात, चल्लां कितें। तुमकां कोणी विचारीत जाल्यार मागीर आमचे असले जे लोक तुमकां प्रश्न विचारतात न्हू, मागीर तुमकां राग येता आनी मागीर आमकां टार्गेट करता, आमकां क्रिटिसायज करता। अरे म्हाका एक सांग, हें जें आयज चल्लां न्हू, हें अंधाधुंद कारबार मरे हो सगळो। आयज एक सामान्य गोंयकार जो विचारपाक वयता बाबा हिल कटिंग जे परमिशन तुका ना थंयसर, जे काम बंद उडयलां तें काम तूं कित्याक चालू केलां काय म्हणून तेका मरचो पडटा। हेका कोण जबाबदार, हेका कोण रिस्पॉन्सिबल? हेका कंटिन्युअसली क्रायम घडत आसा। पुलीस स्टेशनाच्या भायर झगडी, पुलीस स्टेशनाच्या भायर गाडी जळयतात, फायरींग जाता तेन्ना पुलिसांची भितून नांवां येतात। चल्लां कितें? पुलीस कोणाक मारतात तेका डायरेक्ट GMCन व्हरता, तो सिरियस जाता, आजून मेरेन आपल्या लायफा वांगडा झगडटा। चल्लां कितें? हे सरकार चलयतात काय सर्कस करतात रे तुमी? टायमपास करून सोडला मरे तुमी। डेली क्रायमाचेच खबरी मरे। सकाळी फुडें उठलो, मोबायल ऑन केलो, पेपर ओपन केलो जाल्यार खंय ना खंय तरी मर्डर, खंय ना खंय तरी रेप, खंय ना खंय तरी मॉलेस्टेशन, खंय ना खंय तरी गँग वॉर, खंय ना खंय तरी ड्रग्साचे केसीस। चल्लां कितें? हें तुमकां कोणी विचारपाचें न्हू? आनी विचारीत जाल्यार मागीर कोण विचारता तो वायट मागीर कितें? आनी केन्ना मेरेन हें चलतलें आतां? हें अशेंच चलपाचें? क्रायम कॅपिटल करून दवरपाची शपथ घेतल्या कितें रे? आयज आमी भायल्या स्टेटीन कंपेर करूंक शकना। कित्याक सांग, भायल्या स्टेटीनी अशें आमच्या हांगा जाता खबर आहा तुका? तशें डेली थंय जायना। आयज ल्हान भुरगीं सेफ ना मरे हांगासर। मागीर तुमी सरकार चलयतात काय टायमपास करतात रे? तुमचे कडेन जायना, हें हँडल करपाक जायना जाल्यार सायडीक सरा मरे, रिजायन जाय आनी घरा बसा मरे। आयज खऱ्या अर्थान पळोवंक वचत जाल्यार होम मिनिस्टरान रिजायन जावपाची गरज आसा। एक होम मिनिस्टर जो पोर्टफोलियो आहा न्हू, तो आयज चुकीच्या मनशा कडेन आसा। CMान आपूण आपले कडेन हँडल जायना न्हू तो, म्हणून खोशेन तो काडून आनीक कोणाक दिवपाची गरज आसा। कितें चलयलां हें सगळें? आतां हे सामान्य लोकांनी भोगपाचें? भायले लोक येतात आनी आमच्या लोकांक मारतात। कितें हें नाका जाल्लें? आयज तुमी दोंगरांचेर म्हाका एक सांग, तेंच्यांनी जे दोंगर घेतले ते शेत लावपाक घेतले, कॉफी प्लांटेशन करपाक घेतले, माडये लावपाक घेतले, बाकीचीं झाडां लावपाक घेतले, हे दोंगर जे घेतल्यात ते कन्स्ट्रक्शनाच करतले मरे थंयसर। आनी तुमी कन्स्ट्रक्शन करपाक तांकां परमिशनां कशीं दितात रे? कशीं परमिशनां दितात रे? आयज कूळ मुणकार सुद्दां आपल्या हक्का खातीर झगडटा, तांकां हक्क दिवंक सोदिनात तुमी। अरे तूं आयज म्हाजें घर म्हणून प्रमोशन करता जाल्यार म्हाजो गोंयकार म्हणून प्रमोशन कर मरे। म्हाजो गोंयकार केन्ना वाचतलो तो आमकां सांग। आयज म्हाजो गोंयकार कोळशान त्रस्त आसा, कितें रे तेका तूं कसो वाचयतलो तो सांग? आयज म्हाजो गोंयकार असो मरता जो विचारपाक वयता प्रॉपर्टीन हिल कटींग कित्याक जाता काय म्हणून। सो हें अशेंच वाली ना कोण, विचारपी ना कोण। ऑपोजिशनाक हांव मागता बाबा रे आतां तरी तोंड उगडा म्हणून।
रामाच्या बाबतींत तुमी कमी पडले. रामाच्या बाबतींत तुमी कमी पडले. तो इशू ज्या पद्दतीन दामून धरपाक जाय आसलो तुमी दामून धरूंक ना. आनी खंयचोच इशू तुमी ऑपोजिशन दामून धरपाक सोदिना. मातसो वगत धरतात आनी मागीर सोडून दितात. तशें जाता तें कितें रे? मुद्दो हो दामून धरूंक जावो न्हू. आनी मागीर सरकारान जे बसल्यात न्हू ते मागीर डायवर्जनां करपाक भोंवता. हो इशू डायवर्ट करपाक तो इशू, तो इशू डायवर्ट करपाक हो इशू, हो इशू डायवर्ट करपाक तो इशू. कितें हो धाप्पाक तो इशू, तो धाप्पाक हो इशू. हे डायवर्जन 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 डायवर्जनूच चालू आसा. आनी लोकांक पिश्यान काडपाचेंच चालू आसा. हां, सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज लोकांनी जाणीव करून घेवपाची गरज आसा की आयज हे सरकार आमकां कितें दिता, कितें आनी कसलें गवर्नन्स दिता आनी हे सरकार आमकां खंय व्हरता. आयज थोडे जे लोक आहा ते आमकां टार्गेट करता. आमी खंय डेली उलयता, सरकाराचेर टिका करता. अरे जेन्ना हे घडामोडी जाता तेन्ना टिका करतलेच मरे. टिका करनाजाल्यार माथ्यार बसतले मरे. हे इकून खातले आमकां मरे. ऑलरेडी इकून खाल्ले हेंच्यांनी. हां, असोच प्रकार एकदम हांगासर घडलेलो आमच्या मोर्जे काय खंय तरी घडलेलो. एका बायलेक एकट्यान गाडये पोंदा घालून मारून उडयल्लेली. कितें हें चल्लां कितें? तो सुद्दां मायग्रंटूच आनी ती बायल गोंयकार. सो खंय ना खंय तरी आमकां जाप विचारची पडटली. आमी जर जाप विचारिना कितें जाल्यार हें आतां सिट्युएशन आमच्या हातीन उरचें ना. हे मायग्रंट आपल्या हातीन घेतले आनी आमचे सगळे कब्जा करून आमकां काबार करतले. आयज हे कोणाक आयकोंक उठना. आयज गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटां आहा ज्या जाग्यार आमचेच गोंयकार बसलेले आहा तेच गोंयकार हांकां सपोर्ट करतात आनी गोंयकारांक काबार करतात. जागे जाय आतां तरी. देव बरें करूं.